म्हणजे हांव जेन्ना लोकां कडेन वचून मेळटा पळय न्ही तेन्ना लोकांचो खूब बरो रिस्पॉन्स आसा आनी तांकां खंय तरी बदल जाय आशिल्लो आनी ताका लागून एक नवो फेस जे लोक सोदताले तो म्हज्या रुपान तांकां एक नवो फेस असो मेळपाक म्हणजे शक्यता अशें तांचें म्हणणें आसा। आनी दुसरें म्हटल्यार सगळे म्हणजे म्हजे पयलींच्यान लोकां भितर संपर्क आशिल्ल्या कारणान पत्रकारिता ह्या क्षेत्रांतल्यान म्हजो लोकां कडेन संपर्क आशिल्ल्या कारणान ताजो म्हाका खूब फायदो जावपाक लागला। वचत थंय लोक बरे वळखीचे मेळटात आनी बरी एक हें केलें तुवें एक बरी स्टेप घेतली, एक धाडस दाखयलें आनी प्रस्थापीत विरुद्ध खंय तरी एक उबें रावपाचें धाडस करप हें आयज काळाची गरज आसा अशें म्हणून लोक बरो सपोर्ट करपाक लागला। आनी दुसरें म्हटल्यार खऱ्यांनीच जे हांवें आयज म्हाका अशें लोकां कडेन गेल्या उपरांत म्हाका अशें दिसता की हांवें जें धाडस केलें आनी BSP सारकिल्ल्या पक्षान जी म्हाका तिकीट दिली आनी ती तिकीट घेतल्या उपरांत म्हणजे उमेदवारी दिल्या उपरांत हांवें ही संद घेतली पळय ते म्हाका आयज खरें दिसता की हांवें बरें डिसिजन घेतलें आनी खंय तरी हातूंत बदल जावंक शकता असो एक लोकांचो आशावाद आसा। लोकांचो भरपूर सपोर्ट आसा म्हणजे वचत थंय ते सांगतात की बाबा आमचो तुका सपोर्ट आसा आनी फकत हांव खूब कडेन पावना कारण म्हाका खूब कमी वेळ मेळ्ळो आनी त्या हाका लागून म्हाका चडशा अशें लोकां कडेन वचपाक मेळूना म्हणजे जंय जंय पावपाक जाय आशिल्लें पूण म्हजे प्रसार माध्यमां म्हजे फोन कॉल्स म्हजे मॅसेजी हातूंच्यान हांव ह्या म्हज्या फ्रेंडां कडेन म्हजे रिलेटिव्ह म्हजे सगळे वळखीचे लोक आसात तांचे कडेन पावपाचो हांव खूब प्रयत्न करतां आनी ताका बरो म्हाका रिस्पॉन्सूय मेळटा म्हज्या सगळ्या ह्या लोकांचो म्हजे मतदार खूब खोश आसा की हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता अशें म्हणून आनी ताका लागून बरो रिस्पॉन्स आसा म्हण आनी कितेंय घडूंक शकता। आनी आयज जे 5 मेरेन आमकां हें आसा मुदत आसा 5 आमकां कॅम्पेनींग आमचें जें आसा तें सोंपोवपाक जाय आनी त्या हातूंच्यान हांव लोकां कडेन फकत इतलेंच अपील करीन की आयज खंय तरी आमकां राजकारणान आनी समाजकारणान एक बदल घडोवन हाडपाक जाय आनी तो जर बदल घडोवन हाडटलो म्हणजे एक म्हण आसा न्ही की भाकर जर म्हणजे आमी हाजेर भाजता पळय तळव्याचेर भाजता ती भाकर समजा जर परतली ना जाल्यार ती करपता म्हणून आयज आमकां ती भाकर परतुवपाची गरज आसा कारण म्हणजे तो म्हटल्यार भाकर म्हटल्यार आमचो देश आसा आनी जर ही भाकर परतिली ना म्हणजे नवीन जर कितें बदल हाडलो ना जाल्यार आमचो देश करपतलो हे नक्की आसा आनी ताका लागून म्हजो चडांत चड म्हज्या मतदारांक एक उलो आसा की तांच्यांनी आयज जे कितें प्रस्थापितांचें जें साम्राज्य हांगासर जाल्लें आसा आयज एका पक्षाचें अशें राज्य म्हणजे आमचो देश एका पक्षाच्या नांवान चलना एका खंयच्या शासनाच्या नांवान चलना जाल्यार एका मनशाच्या नांवान चलपाचो एक म्हणजे घातला आतां एक ट्रेंड घातला की अमक्याचें सरकार तमक्याचें सरकार अशें म्हणून जाल्यार लोकांनी चिंतचें आमी एखादो पक्ष जावं ते शासन म्हणून आमी जेन्ना एका टायमार पळयतालीं तेन्ना लोकशाही आमकां देशान संबंद चलताली आनी अजून मेरेन ती लोकशाही चालू आसा पूण समजा एका व्यक्तीच्या नांवान समज जर अमक्याचो देश आनी अमक्याचें राज्य अशें म्हणून जर चलपाक लागले जाल्यार हो देश कितपत चलतलो आनी तुमी आमी कितले उरतले सेफ कितले उरतले आनी आमी खऱ्यांनीच मनीस म्हणून जगपाक पावतले काय ना काय आमी परत 100 वर्सां फाटीं वतले हो विचार करून आमच्या ह्याच्या मतदारांनी परवां 7 तारखेर मत दिता आसतना विचारपूर्वक मत दिवचें आनी आपलो जो कॅन्डिडेट आसा ताका निवडून हाडचो।